तुमकां सगल्या पळोवप्यांक आमच्या ह्या दूरदर्शनाच्या खास कार्यावळीत माये मोगाचो येवकार. दिव्यत्वाची जेथ प्रचिती, दिव्यत्वाची जेथ प्रचिती, तेथे कर माझे जुळती, तेथे कर माझे जुळती. गोंयचे नामनेचे कवी पद्मश्री श्री बाकीबाब बोरकार हांची ही उतरां. ह्यो काव्य पंक्ती जांकां तंतोतंत आनी खऱ्या अर्थान सोबून दिसतल्यो अशें गोंयच्या सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी एक आदर्श अशें व्यक्तिमत्व आज आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आसा. प्रोवितोरियो आसत, नाजाल्यार महिला मंडळ, महिला परिशद, निवेदिता भगिनी मंडळ आसत, मागीर ऑल गोवा महिला फावंडेशन आसत, नाजाल्यार आनी खंयच्योय गोंयांत सामाजीक क्षेत्रांत काम करणाऱ्यो मातृछाये सारक्यो संस्था आसत. ह्या अनेक क्षेत्रांनी तांच्यांनी सामाजीक कार्यांत आपलो मोलाचो वांटो दिलो आनी हो मोलाचो वांटो दिता दितांच तांच्यांनी संजीवन ह्या स्वरुपांत वृद्ध महिलां खातीर एक संजीवनी खऱ्या अर्थान ती थारली तो आरोग्यधाम तांच्यांनी स्थापन केलो. कवळे फोंडा ह्या वाठारांत तें आरोग्यधाम आज आमकां दिसून येता. अश्यो गोंयच्यो नामनेच्यो आनी एक आदर्श अश्यो समाजसेविका आशाताई सावड्डेकार आज आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आसात. आशाताई, तुमचें स्वागत करता हांव आमच्या ह्या खास कार्यावळींत. नमस्कार. नमस्कार. आशाताई, आज गोंयभरांत तुमचें नांव एक ज्येश्ठ समाजसेविका म्हणून आज व्हडा प्रमाणांत जावन आसा. तर समाजा खातीर आपलें आयुश्य आनी आपलो वेळ दिवप हें तुमकां केन्ना दिसलें आनी तें कित्या खातीर दिसलें? तशेंच तातूंतल्यान संजीवनाचो जल्म कसो कितें जालो? बाप्रणव, तुवें हो जो प्रस्न विचारला तो खरो म्हजो जिवनाचो इतिहासूच हांवें सांगचो पडटलो. कित्याक आमचे पयलीं घरचे संस्कार अशे आशिल्ले की कोणी आयले ते आमचे कडेन रावले. मागीर खुबदां तेन्ना 60 वर्सां, हांव 80 वर्सां आतां, 80 वर्सां पयलींची खबर सांगता हांव. भिकारी खूब येताले तेन्ना, अशें इतले भशेन हाजे भशेन नाशिल्ले, ते खरे गरीब आसताले आनी आतां येवन तांकां कितें तरी घालप हें आमचे घरचे संस्कार आशिल्ले. म्हजे बाबा व्हडले एडवोकेट आशिल्ले आनी तांणी आपल्या आयुश्यांत खुबशें वकिली म्हणच्या पेक्षा लोकांक न्याय कसो मेळचो हाजेर चड भर दिलो. इतलेंच न्हय, जेन्ना आपले स्वातंत्र्य सैनीक कैदेत पडले तेन्ना पोर्तुगीजाच्या हाका भंय धरनासतना जुल्माक बंद हें केलें ना आनी तांणी कोर्टान तांची केस चलयली. तर त्यामुळे अशा वातावरणान हांव वाडलें. तेन्ना 1961 पयलीं गोंया कॉलेजांत नाशिल्ली, त्यामुळे SSC जातक म्हाका मुंबय शिकपाक वचचें पडलें. तेन्ना खूब कमी भुरगीं आसतालीं जीं मुंबय पुण्या भायर वचून शिकूंक शकतालीं. कित्याक पयस रावप तेन्ना एक सादें एक लोकांकूय व्हडलेशें आवडनाशिल्लें, आवय बापूय चलयांक भायर धाडनाशिल्ले आनी बरोच खर्चीक हो प्रस्न आशिल्लो. त्यामुळे हांव मुंबय कांय भुरगीं अशीं गोंयचीं गेलीं, तातूंत हांव एक आशिल्लें. आनी थंय म्हाका एका सोशल वर्काच्या कोर्साक वचचेरी संद मेळ्ळी. खरें तर म्हजें शिक्षण तें न्ही, हांव BA गेल्लें, पूण हो कोर्स आसा तो एक समाजकार्य कोर्स 6 म्हयन्याचो आशिल्लो, डिप्लोमा आशिल्लो, ताका परिक्षा दिवप आशिल्ली आनी आमकां खुबशे संस्थांक मदत करची पडटाली. आपले महिलाश्रम, अनाथाश्रम, बेगर्स होम, मागीर हांगा रिमांड होम, अशे तरेतरेच्या संस्था आमकां पळोवंक मेळटाली. झोपडपट्टीत वचचें पडटालें आनी ह्या सगळ्या हातूंत गरिबी म्हणजे कितें, कसल्यो समस्या आसता ह्याचें ज्ञान जालें. मागीर 1961 हांव म्हजें शिक्षण जालें BAचें आनी मागीर हांव आयलें. हांव पणजेन आशिल्ल्यान पणजे महिला मंडळ एक आशिल्लें, भगिनी मंडळ म्हणत तेन्ना, आनी मडगांव महिला मंडळ, ह्यो दोनूच संस्था बायलां खातीर अश्यो आशिल्ल्यो.
आनी हांवें हो कोर्स बी केला. म्हाका उमेद आशिल्ली कितें तरी करुया. आनी महिला मंडळ भगिनी मंडळ जे पणजे आसा तांणी म्हाका आग्रह केलो तूं ह्या संस्थेची सेक्रेटरी जा. आनी हांवें तें आनंदान स्विकारलें. तेन्ना हांव कितें करतालें, हांव कस्तुरबा मातोश्री हायस्कुलान टिचर शिकयतालें. येना बरोबर थंय शिक्षण घेतिल्ली चलयो दिसल्यो की तांकां जॉब सोंपें जातालें. थंय शिकयतालें आनी सांजचो वेळ समाजकार्यांत घालतालें. म्हणजे भगिनी मंडळा तर्फे लायब्ररी चलोवप. तेन्ना शिक्षण नाशिल्लें बायलांक, इंग्लीश येनाशिल्लें, हँडीक्राफ्ट येतालें पूण ताका कशें ताका ट्रेनींग घेवप हें खबर नाशिल्लें. वाचनालय सुरू केलें. तर अशे तरेन आमी ते कॅम्प घेतले आनी हें भगिनी मंडळ हें म्हजी पयलो स्टेप समाजकार्यांत. आनी म्हाका तें आवडूं लागलें. म्हाका पर्सनली म्हाका सामाजीक कार्य आवडटा, सामाजीक लोकांक मिक्स जावंक आवडटा. त्यामुळे कितेंय करून जर कोणाकूय सूख मेळ्ळें, कोणाच्या आनंदात आमी आनंद घालो आनी दुख्ख दूर केलें तर म्हाका तातूंत एक खूब समाधान मेळटालें. आनी त्यामुळे भगिनी मंडळान हांव एक 3-4 वर्सां काम केलें. मागीर म्हाका म्हजी एक मैत्रीण, ती बाबडी आतां ना, स्वर्गीय मित्रा बीर, ती म्हज्या संपर्कान आयली. ती कैदी जाल्ली, तिका खूब शिक्षा जाली आनी ती म्हजी मैत्रीण म्हाका म्हळें आशा तूं आयला, आतां आमी कितें तरी जोरान काम करुया. आनी तिणें आनी हांवें मेळून एक अखिल गोवा महिला परिशद ही जी दिल्ली आसा ताजी शाखा आमी काडुया अशें तिणें सांगलें. आनी तिका आनी हांवें हातभार दिलो आनी ही इतलें सुंदर आमी थंय काम केलें. तरेतरेचे वर्ग सुरू केले. सगळीं गोंयांत ल्हान ल्हान महिला मंडळां आशिल्लीं जी आमच्या मित्राताईन सुरू केल्ली, ती एकठांय हाडली आनी एक फेडरेशनचें केलें. मागीर सगळ्यांकूच म्हणजे लग्न म्हजें जालें आनी म्हजें लग्न जालें डिफेन्स सर्विसीन एअरफोर्सान आशिल्ले सावर्डेकर हांचे कडेन. आनी त्यामुळे म्हाका गोंय सोडचें पडलें आनी हांव बॉर्डरचेर पठाणकोट म्हणून गांव आसा थंय आमचें हवाई अड्डा आशिल्लो आनी थंय रावप जालें. ह्यो म्हाका यादी काडटा काडटा म्हाका खरेंच एक खूब मनाक सुखूय जाता, दुख्खूय जाता. तर मागीर म्हाका थंय पठाणकोट राविल्ल्यान सगळें कशें सैन्य तयार जाता, कशें तांकां अकस्मात कॉल करता हें सगळें समजलें. आनी मागीर 1900 म्हणजे हांव जेन्ना म्हणजे 30-35 वर्साचें आसतलें तेन्ना इंडो पाक युद्ध जालें, जेन्ना बांगलादेश तयार जालो. तर अशा वेळा 1971 ती खबर म्हज्या मिस्टराक किर्ती आनी म्हणजे शौर्या खातीर एक राष्ट्रपती भवनान व्हडलो समारंभ जालो. थंय तांकां शौर्य पदक दिवप जालें. पूण अनफॉर्च्युनेटली कितें जालें, मागीर कांय दिसां भितरूच म्हज्या घरकाराचो विमान अपघात जालो आनी म्हाका पठाणकोट सोडचें पडलें. तेन्ना म्हजीं 2 धाकटीं भुरगीं आशिल्लीं, 1 वर्साचें आनी 4 वर्साचें. मागीर मुंबय आशिल्ल्यान मुंबय म्हजें घर आशिल्लें. म्हणजे म्हजो माय, म्हजे देर, जावो आनी थंय तांणी म्हाका खूब हें केलें, प्रोत्साहन दिलें. तूं शीक, जाय जाल्यार शीक, जाय जाल्यार नोकरी कर. आनी त्या प्रमाणें हांव 1 वर्सभर थंय उरलें. आनी तो पर्यंत म्हाका गोंय सरकारान म्हज्या खातीर मुद्दम जागो तयार करून प्रोविदोरियान म्हाका वेलफेअर ऑफिसर म्हणून नोकरी दिली. आनी म्हजें सुरू जालें प्रोविदोरीन काम. आनी थंय बी तें समाजकार्य करप म्हणजे म्हजें ड्युटी आशिल्ली. म्हाका जें काम दिल्लें तें गांवांत बालवाडी सुरू करप. आतां ज्यो खूब आंगणवाडी दिसतात तश्यो तेन्ना कांय नाशिल्ल्यो. आमी पयलीं 15 बालवाडी सामक्यो ग्रामीण भागांत म्हणजे खंय खोतीगांव आनी सत्तरी आनी अशा भागांत जवळ जवळ 15-20 आमी सुरू केल्यो बालवाडी. आनी शिवाय प्रोविदोरीचे आश्रम आशिल्ले, आरोग्यधाम, अनाथाश्रम, महिलाश्रम, बायलांक मदत करप, विडो
विधवा बायलांक मदत करप आनी ती म्हज्या हांवें तांकां इंटरव्यू घेवप, तांकां मदत सँक्शन करप, अशें करून म्हाका म्हजो वेळ अत्यंत बरो जालो की तांचे पेक्षा हें आनी म्हाका पगाराची गरजूच नाशिल्ली, तें कामूच म्हाका चड आवडटालें. पूण नोकरी आशिल्ल्यान पगारूय मेळटालो आनी म्हज्या मनाचें काम करूंक मेळटालें. आनी त्यामुळे हातून अशें समाज सेवेन हांव हळू पडलें, म्हणजे म्हज्या आवडीचें क्षेत्र जालें आनी म्हाका संस्थाय बी अश्यो मेळ्ळ्यो. आनी त्या नंतर जवळ जवळ हांव 45 वर्सांचें आसतना म्हाका ग्रामीण विकास यंत्रणेन काम करूंक मेळ्ळें. थंय तर बायलां आनी भुरगीं ग्रामीण भागांत रावपी तांचो विकास करप, तांकां आर्थीक मदत करप अशी एक येवजणूच आशिल्ली ग्रामीण विकासा तर्फे. त्यामुळे थंय काम केलें. थंय नोकरी बरी आनी प्रोग्राम ऑफिसर म्हणून हांव काम केलें. आनी हांव 58 वर्सांचेर रिटायर जालें. रिटायर जालें सर्वसादारण अशें दिसता बायलां, आतां आमी खूब काम केलें, आराम करुया. म्हजीं भुरगीं आशिल्लीं, भुरग्यांक भुरगीं जालीं, तांचे कडेन रावया. पूण म्हाका म्हजें एक स्वप्न आशिल्लें की ह्या सामाजीक बंधनान, सांवसारीक बंधनान चड काम गुंतून घेवप ना. गरज म्हजी आसा तेन्ना हांव वतलें, पूण हांव समाजकार्य चालू करतलें अशें हांवें पयलींच ठरयिल्लें. आनी ताच्या पयलींच कित्याक म्हजो एक स्वप्न एक समाज सेवा करूं जाय, तर ती वयले वयर करूंक येना अकस्मात फाल्यां करुया अशें न्ही. हांवें एक संस्था स्थापन केल्ली जाचें नांव सोसायटी फॉर यूथ डेव्हलपमेंट. म्हणजे गरीब भुरग्यांक, गरीब चलयांक स्पेशली आनी युवक युवती हांच्या खातीर काम करप, तांच्या खातीर वेवसायीक शिक्षण दिवप आनी तांकां आपल्या पांयाचेर उबें रावप, हे तकलेन घेवन हो यूथ डेव्हलपमेंट हो सोसायटी फॉर यूथ डेव्हलपमेंट हो ट्रस्ट स्थापन केलो. कित्याक खुबदां पळयता ट्रस्ट म्हणजे तो चड कायम आसता आनी दर वर्सा मिटिंगो घेतल्यो मागीर थंय झगडीं तें कांय आसना. आनी हो सुरळीत चलोवंक मेळटलो. म्हजें आयुश्यभर म्हाका तातूंत रमूंक मेळटलें आनी म्हाका जाता तितलें समाजा खातीर काम करूंक मेळटलें, हें हेतू आशिल्लो. कित्याक आतां सरकारी जेन्ना काम करता तेन्ना तुका फ्रिडम आसना. सरकार सांगता अमकें तुजें प्लॅन, हातून काम करप, अशें करूं नाका तशें करूं नाका, तुका फ्रिडम मेळना, स्वातंत्र्य. तें म्हाका सामाजीक कार्य करूं मेळ्ळें. ही संस्था खरी 40 वर्सां पयलीं सुरू केल्ली. हांव तेन्ना पणजे रावतालें. एका वटेन नोकरी आनी एका वटेन थोडेंच काम जें करूंक शकता संस्थेंतल्यान तें करतालें. आनी मागीर 58 पासून हांवें म्हळें की आपल्या घरान ऑफीस करप किंवा खंय तरी कॅम्प घेवंक जाय, कितें घेवपाक तुका जागो जाय. आनी ताच्या खातीर खंयची संस्था बरी जर सुरू करूं जाय तर ताका आपलें घर जाय, आपली वास्तू जाय, जंय तुका इंडिपेंडंटली काम करूंक मेळटा. आनी त्या आमच्यो बांदोडा पंचायतीन नागेशी बांदोडा कम्युनिदाद आसा, त्या कडेन अर्ज केले. कितलींशीं 4-5 वर्सां लागलीं की सरकारी शेवटी सँक्शन जालें आमकां 5000 स्क्वेअर मिटर जागो. आनी ती तांणी अशा जाग्यार दिली, आतां आमी रावल्या. ती अशी दोंगराळ भाग आशिल्लो पूण तरी सुद्दां आमी घेतलो. कित्याक जागो तर जाय आनी पणजे सारक्या भागांत कितें संस्था जागो घेवप हें कठीण आशिल्लें, खूब म्हारग आशिल्लें. आनी संजीवन सुरू जालें. आनी आमचो हेतूच आशिल्लो बायलां भुरग्यांचो विकास. आनी म्हणून आमी वर्ग सुरू केले. होम नर्सींग ट्रेनींग, टेलरींग, शिवण क्लास, मागीर तांकां किचन अशें एम्ब्रॉयडरी अशे तरेतरेचे कोर्स आमी सुरू केले. हे तरेतरेचे ट्रेनींग क्लासीस सुरू केले तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें की सगळ्यान डिमांड होम नर्सींग. होम नर्सींग म्हळ्यार ज्यांच्या घरा आजारी लोक आसा, बॅडरिडन लोक आसा, तांकां नर्सी पुरोवप, म्हणजे ती तांची बरी करून सेवा करतली. आनी त्या खातीर तांणी संस्थेक पयशे दिवप आनी नर्सीकूय पगार दिवप. तें अशें आशिल्ल्यान आमचे कडेन जी इतले फॅमिलीनी आयले आमचे कडेन की आमकां नर्स दी, आमकां गरज आसा. तर त्यामुळे हो अतिशय लोकांक खूब आवडलो हो कोर्स आनी तांची सोय जाली
आनी एका अर्थान आमी घरा भायर आशिल्ल्या जाणट्यांक आमी मदत केली. तांकां आमी बरें ट्रेनींग दिल्ल्यान तांची कशी सेवा करप हें आमच्यो नर्सी करताल्यो आनी तीं बी आनंदान थंय त्या घरान रमतालीं. पूण कांय वर्सांनी कितें जालें, जवळ जवळ 10 वर्सां जातकच, म्हणजे आतां आमी एक 15 वर्सां पयलीं, लोकांक आमच्यो चलयो शिकली मागीर लग्नां जालीं म्हणटकच ती काय लोकांच्या घरा वचून सर्वीस करूंक मेळना आनी तांकां दिसलें कितें हें आमी दुसऱ्यांगेर रावप हें मातशें तांकां कठीण दिसूं लागलें. आनी म्हणून मागीर आनी लोकां कडच्यान तर डिमांड येत आशिल्ली की तुमी आमकां कितें तरी करा, आमकां नर्स जाय. म्हणून आमी कितें केलें की हांगा आमी आरोग्य धाम सुरू केलें, जंय आमी सगळें हॉस्पिटलाचें म्हणजे सेमी हॉस्पिटल सामान हाडलें, कॉट्स, मागीर तांकां वखदां दिवचेली टेबलां, मागीर जेवणाची टेबलां, अशें सगळी वेवस्था करून आमी हें आरोग्यधाम सुरू केलें. आमी ताका वृद्धाश्रम म्हणिना, आमी वृद्ध लोकांक आमी कित्याक वृद्धाश्रम ऑलरेडी आसा आमच्या संस्थे म्हऱ्यानूच, स्नेह मंदिरांत आसा, तर तेंच काम डुप्लिकेशन कित्याक करुया म्हणून आमी. आनी आमकां जाय आशिल्लें जी फॅमिली हांगा येतली ती घरा वचूं जाय. हांगा धाडलें तांकां आनी मागीर तांचे संबंद ना अशें जावं जायना. तांच्या भुरग्यांनी चलयांनी तांची काळजी घेवंक जाय म्हणून आमी हें शॉर्ट टर्म, तांकां समजा फ्रॅक्चर जालें हॉस्पिटलान आसा, घरा हांगा तांकां फावलर बेड जाय, मागीर तांकां नर्सींग करूंक जाय, डायपर तांकां घालप, मागीर तांकां न्हाणप, तांकां व्हीलचॅराचेर मातशें फिरोवप, ही सगळीं कामां घरा जायना. आनी घरां धाकटी आशिल्ल्यान ताका फूल जागो लागता, एक रूम लागता. आनी सर्वसादारण आतां 2 बेडरूम फ्लॅट कोणाक वयर चडचें पडटा सपना, तर हे सगळे प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान आमचें हें जें आरोग्यधाम आसा तें खूब जोरान चल्लां, अजून चलता. हें एक जालें. मागीर दुसरो, आमचे कडेन कांय बायलां आसा ती हें आसा जाणटी जाल्यार तांकां पेन्शन मेळटा, घरा आसा आपले आई बाबा, आपली भुरगीं आसा, पूण तांकां हांगा आवडटा. हांगा एक तांकां बरोबर एकठांय रावूंक मेळटा, तांकां एक हॅपिनस मेळटा. बरोबर रावलीं, खबरी केल्यो, गाणी म्हणलीं, टी व्ही पळयलो, बरोबर जेवलीं, प्रार्थना केली. हें जें घरान जायना सद्या. आतांची सिस्टीम, फॅमिली सिस्टिमीन सगळीं घरा भायर वता कामाक, घोव बायल भुरगीं, आनी आयलीं घरान तरी तांकां वेळ ना. त्यामुळे जाणटी बायलां तांकां एक मानसीक त्रास जाता. जेवण खाण मेळ्ळें म्हणून जायना, तांकां एकठांय रावंक मेळप, बायल भुरग्यांनी जाणट्यांनी धाकट्यांनी उलोवप, आतां शेजारी पाजारी लोक येना म्हणटकच ह्या सगळ्या हाजे खातीर आमचे कडेन भरपूर लोक आसा जी परिस्थिती खरी तांकां हें ना, ती सुखान रावता. तांकां दिसना की आमची गरम आमकां कोण पळयना, ही फिलींग ना, नेगेटीव फिलींग. आनंदान रावता, मदीं मदीं घरा वता, तांचे लोक हांगा येवन तांची खबरी घेता. तर आरोग्यधाम सुरू जालें. आनी म्हणजे आमी एक नर्सी बऱ्यो व्हडल्यो चड ट्रेनींग मेळचें म्हणून तांकां आमी 11वी 12वी स्कूल केलां, जे हायर सेकंडरी आसा पळय SSC बोर्ड ताजे कडेन संलग्न केल्या. ती 2 वर्सां शिकता, 10वी नंतर तांणी येवप, 2 वर्सां घेवन तांकां डिप्लोमा मेळटा आनी फुडें जाय जाल्यार ANM बी कोर्स करूंक मेळटा. त्यामुळे आमचे कडेन दर वर्सा 100 वयर भुरगीं 11वी 12वेक आसा. आनी शिवाय होम नर्सींग आमचें जें सुरवातेक आमी सुरू केल्लें, आमचें संजीवन हें सगळ्यान पयलीं सुरू जालां होम नर्सिंगचें. आतां खूब लोकांनी सुरू केलां, पूण तें आमचें अजून चालू आसा. आनी त्यामुळे ही जवळ जवळ संस्था आतां 80 वर्सां जालीं. गेलीं 20 वर्सां हांव हांगा रावता, म्हजी हांगा आनी एक कलीग निरा बोरकर ती रावता. आनी आमी हें सगळे स्टाफ नेमला, ऑफिस नेमला, जेवण खाण सगळें दिता, स्विपींग सगळें साफ सफाई, गार्डन हें सगळें करता. आनी एक डॉक्टर नेमल्या, कित्याक कोणी पेशंट पयलीं डॉक्टर तपासता, मागीर तांकां एडमिशन दिता. फॉर्मेलिटी आसा. आनी
फुकट न्हय, पयशे भरचे पडटा, पूण त्या बदल्यान तांकां खुबश्यो सोयी मेळटा. प्रत्येक दिसा डॉक्टर तांकां तपासता, प्रेशर काडप आनी बाकीचे इंजेक्शनां दिवप, कितें जें जें काडचें पडटा पेशंटाक. वखदां दिवप, खुबदां म्हातारपणान वखदां दिवंक विसरता, तर तें चल्ल्यान हांगा खुबशी डिमांड आसा. मदीं कोरोना जालो, 1 म्हयनोभर आमकां बंद करचें पडलें, तर फोनार फोन आमकां सगळे पेशंटाचे की केन्ना उगडटा, आनी त्यामुळे तांच्या आग्रा खातीर आमी उगडलो. आनी आतां तरी मातशें आमी प्रिकॉशन घेता, कोणाक भितर घेना, हें सगळें आसा. आनी सद्या हे प्रोग्राम फस्ट क्लास चलता. आनी आतां पयलींच सांगिना, आमी एक डे केअर सेंटर सुरू करचेलें आसा जाणट्यां खातीर. कांय फॅमिलींक कितें जाता, घरान जाणटीं आसा, कोण पळोवपाक ना, पूण तांकां हांगा दवरचेलें ना, आपल्या घरान म्हऱ्यान आसची अशें दिसता रातची येतकच तरी. तांच्या खातीर आमी डे केअर सेंटर सुरू करतलीं. आशाताई, अशें म्हणटात की मरण हें कोणाकूच चुकिल्लें ना, तें एक ना एक दीस तरी येतलेंच. पूण आतां जर आमी आमच्या सरभोंवतणी पळयत, नदर घालीत एक, जाल्यार एका वटेन आमकां स्वातंत्र्यवीर सावरकर किंवा मागीर आचार्य विनोबा भावे, किंवा आमी गोंयांत जर पळयत जाल्यार दोतोर दादा वैद्य हांच्या सारके समाजा खातीर वावुरलेले मनीस, तांच्यांनी इच्छा मृत्यू पत्करलो. म्हळ्यार आतां आपलें कार्य जालें, आतां आपलो कार्यकाळ सोंपलो, आतां जिवनाच्या शेवटा कडेन म्हळ्यार मृत्यू कडेन वचपाची ही वेळ, अशें ही तांकां जाणीव जाली आनी तांच्यांनी इच्छा मृत्यूचो मार्ग पत्करलो. पूण दुसरे वटेन जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना आतां फाटीं 2016-17 भरपूर गाजिल्ली केस ती म्हळ्यार अरुणा शानबाग हांची. तर 42 वर्सां जवळ जवळ अरुणा शानबाग ह्यो हालांत हातरुणाचेर तांच्यांनी दीस काडले ते. तर तुमी बी इच्छा मृत्यूच्या संदर्भात एक पुस्तक बरयलां. तर भारत सरकारान किंवा भारत देशाच्या कायद्यांत जो इच्छा मृत्यू घेवन एक तरतूद केली 2018, ताज्या संदर्भात आनी एकंदरूच युथानाशिया किंवा इच्छा मृत्यू ह्या संदर्भात तुमचें मत कितें किंवा तुमची भुमिका ताच्या संदर्भात कितें आसता? संजीवन चलयतना जरी आनंद जालो तरी कांय बेडरिडन पेशंट आसा अशें कितलेशे पळोवपाक मेळ्ळे. कांय पेशंटांक पॅरालिसीस जावन सामकें हातरुणाचेर आसा. कांय पेशंट अल्झायमर सारको दुयेंस जाल्ल्यान तांकां वेजिटेबल लायफ तांकां काडटा, सगळें नर्सिनी करचें पडटा. फ्रॅक्चर जाल्ले पेशंट 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने हातरुणाचेर, आनी तांकां नर्सी कडल्यान न्हाणप, कपडे घालप, जेवप हें सगळें दिवचें पडटा. अशे बरे केसीस म्हाका दिसल्यो. आनी मागीर हांव बेचैन जातालें की हाजेर मार्ग कितें. आनी कांय 1-2 बायलां आज ती गेली, ती आतां एक तिचें नांव कसबेकर म्हणून आशिल्लें, ती म्हाका परत परत सांगताली, आशाताई कांय करा आनी इच्छा मृत्यूचो तुमी पास करून घ्या. तिका बाबडेक दिसतालें इच्छा मृत्यू गव्हर्नराक पत्र बरयलें, नाजाल्यार चीफ मिनिस्टराक पत्र, हो तुमच्या वळखी आहेत तांकां बरय. हांवें म्हळें बायगे इतलें सोंपें ना इच्छा मृत्यू, ताका खूब प्रोसिजर आसा. आनी तिका सांगलें शाणबाग हिची केस सांगली, ती आपली इतलीं वर्सां न्हिदून आसा, पूण तिका नर्सी आशिल्ली, ती नर्स आशिल्ल्यान ती हॉस्पिटलानूच आशिल्ली, तिची सगळी सेवा करताली. हांगाय तुका सेवाक मेळटा, पूण ती सामकी जिवाक ही जाल्ली, नाका आपणाक, आपले कोण ना, भुरगीं ना, बाळ ना, आनी आपूण कशें फुडें कितें जातलें, आपले कडेन पयशे ना. शेवटी हांवें म्हळें बरें आसा, पूण हांवें पुस्तकां वाचूं लागलें. आनी तातूंत म्हाका दिसलें की इच्छा मरण हाजे खातीर बऱ्याच लोकांनी काम केलां. एक संस्था आसा कॉमन कॉज सोसायटी. कॉमन कॉज सोसायटी ही संस्था कांय व्यक्तींनी इंडियाच्या तांणी सुरू केली, आनी तांणी सुप्रीम कोर्टाक अपील केलें, रीट पेटिशन धाडलें की असो असो कायदो आमी तुमकां ड्राफ्ट दिता, तो तुमी लक्षांत घेया की इच्छा मरण हें गरजेचें. तर इच्छा मरण म्हणजे आमकां खूब लोकांक दिसता की इच्छा मरण डॉक्टराक सांगलें, डॉक्टर इंजेक्शन दितलो, अशें न्हय. ताजेर खुबसो प्रोसिजर आसा. गव्हर्मेंट नाजाल्यार इल्लिगल कितें आसा, थोडे एक्ट हे कोणाक जिवन दिवप हें आपल्या हातान ना.
मृत्यू आपल्या हातान ना, मृत्यू मारूंक शकना, नॅचरल मृत्यू जातलोच, पूण तो कोणें डॉक्टरांनी मारप अशें जायना. त्यामुळे एक एक वेळा कांय लकी लोक म्हातारपण पट करून येता आनी वता, पूण कांय लोक वर्सान वर्सां हांतरुणाचेर नाल्यार हॉस्पिटलान आसता, व्हेंटिलेटर लायता, वखदां पोटान कांय घेना, नर्सी सगळी सेवा करची पडटा. आनी ही परिस्थितीक उपाय ना म्हणून लोकांनी हें. तशेंच कांय बरे लोक आरोग्यवान, जशे दादा वैद्य म्हणे तुवें, किंवा जोशी म्हणून आशिल्ले ते, आनी सगळ्यांनी म्हळें की आमकां लवाटे म्हणून एक ते तर सद्या खूब ताजेर काम करता, दोनी कपल. ती म्हणटा आपणाक 80-90 वर्सां जालीं आतां, गेलीं 10 वर्सां ते एक लढा दिता, प्रायम मिनिस्टराक बरयता, प्रेजिडेंटाक बरयता, पूण हें जायना. आनी शेवटी ते म्हणलेले जाय आमकां हें हातून कांय कोर्टान बिर्टान घडोवपाक आमकां जमना. पूण आतां सुदैवान ते कॉमन कॉज सोसायटीन ते सुरू केलें, ते अपिलाचेर पत्र तयारी जाल्या. 4 वर्सां पयलीं सरकारान ही जो मसुदा आसा, बील अजून कायदो जावंकूच ना, कित्याक पयलीं बील करून ते पास जावंक जाय पार्लमेंटान, आनी मागीर तो कायदो जाता. पूण तांणी निदान तयारी केली आनी सरकारान लोकां कडच्यान सजेशनां मागयलीं, सुचना मागयल्यो की तुमचें हाजेर कित्याक मत. तर अशें करून 2-3 वर्सां गेलीं आनी 2008 सुप्रीम कोर्टान हें बील पास केलें, पूण कशें वीथ कंडिशन. मृत्यू जावपाक 2 तरेन, एक एक्टीव युथनासिया म्हणटा आनी एक पॅसिव. एक्टीव म्हणजे मारप एक्चुअली, कित्याक इंजेक्शनान म्हणा किंवा अशा हातून, म्हणजे तांकां युथनास हातून म्हाजे वखदां जी दिवप की 2 मिनटान ती मनुश्य मरता. आनी पॅसिव म्हळ्यार कितें की ते हॉस्पिटलान कितलीं वर्सां व्हरून व्हेंटिलेटर काडप, म्हणजे व्हेंटिलेटर ना, ऑक्सिजन ना, जेवण खाण घेना, अशें करून तांकां आपोआप मरूंक दिवप. म्हणटकच सुप्रीम कोर्टूय कितें करताले, तांकांय सगळी जनता कशी चड करून आमची भारतीय संस्कार अशे की जिवंत मारप कोणाक असो दुसरोच अर्थ घेता. म्हणून तांणी एक केलें की तुमी पॅसिव युथनासिया म्हणजे तांकां हें काडून दिवप, व्हेंटिलेटर वयल्यान तांचें काडप आनी तांकां मरूंक दिवप. आनी दुसरें तांणी एक वील करचेली तांणी प्रोविजन दिलें की जेन्ना मृत्यूचो क्षण येता तेन्ना मनशाक याद उरना, कांय ना, तांकां तकली चलना, तर अशा वेळार जेन्ना ते बरे आसता 50-60 वर्सांचेर, तांणी लिवींग वील करप, मृत्यूपत्र, इच्छापत्र, आनी ताका तांणी बरोवन दिवचें की अशें अशें दुयेंस जालें, कदाचीत जाल्यार कोणाक कितें जायत समजना, तर आपणाक हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट दिता तितली पुरो. चड दीस जर लागले आपणाक वखदां बंद करा, नाल्यार आपणाक घरा व्हरा. कित्याक हें टर्मिनेशन ऑफ लायफ हें फक्त दोतोर करूंक शकता. दोतोर इल्लिगल हें जो पर्यंत लिगल जायना, कायदेशीर जायना, तो पर्यंत कोण डॉक्टर फुडें सरना. आतां तुमी पळया एबॉर्शन, कांय वर्सां पयलीं एबॉर्शना सामकें इल्लिगल आशिल्लें, पूण आतां एबॉर्शन एक्ट जाल्ल्यान तें लिगल जालां. तशेंच हो जो म्हाजो आसा लिवींग वील आनी युथनासिया एक्ट जातलो. कांय आतां भायल्या देशांत स्वित्झर्लंड सामकें हें उगडलें हॉस्पिटलां फक्त फॉर सेल्फ हें करप, मृत्यू हाडप. हॉस्पिटलां उगडल्यां, कांयच हें ना, कायदेशीर. बेल्जियम, नेदरलँड, ऑस्ट्रेलियाचो कांय भाग, अमेरिकेचो कांय भाग, ह्या परदेशांत हो कन्सेप्ट मान्य जाला की वगीच दीस काडप म्हातारपणान, दिसना, कानाक आयकूंक येना आनी चलूंक येना, अशा परिस्थितीन रावन उपयोग ना. आपलें कार्य सोंपलें, चल लेट मी डाय हॅपिली, अशी कन्सेप्ट भायल्या देशांत जाल्या. पूण आमचें कल्चर अजून ते अशें आसा, तो धर्मान सांगलां मृत्यू आपोवप जावंक जाय. सगळे पापां कितें केलें ती
ताचें हें जावंक जाय आनी ती भोगूं जाय हो कन्सेप्ट आतां आसा की गेल्या जन्माक कितें केल्लें तें ह्या जन्माक आमकां भोगूंकूच जाय अशी आमची मानसिकता आशिल्ल्यान गोंय इंडियान हो जरी बील पास जालें तरी तो कायदो पास जावपाक खूब वर्सां लागतलीं जो पर्यंत आतांची पिढी हाजेर काम करची ना लोकांक अवेरनेस करची ना पुस्तकां बरयना आनी म्हणून हांवें 2 पुस्तकां बरयलीं एक हांवें पयलें बरयलें समाधान जीवन मुक्तीचें न्याय देवतेला आव्हान की हें न्याय देवता म्हणजे कोर्टान हायकोर्ट सुप्रीम कोर्ट हांणी तें उचलून धरचें कितें करचें हें सगळें बरयलां आनी सुदैवान हें पुस्तक छापतक आत्तां जो तांणी मातसो तरी बील पास केला तें बरयलें तर तें लोकांक कशें कळचें म्हणून हांवें हें इंग्लिशीन बरयलां पीसफूल एग्जीट आत्तां तुवें जो एक्ट सांगला त्या एक्टाचेर ही दोनी पुस्तकां आसा हांवें विकपाक काडूकूच ना कित्याक तें विकप कोणाक हांवें म्हजी भेट म्हणून दिल्या तर ही दोनी पुस्तकां आमच्या पिढीन हें वाचत ना हें कितें जिवनमुक्ती आनी हें एग्जीट नाका अशी जरी प्रवृत्ती आमची आसली कित्याक वाचचें तें फुडें जाता तें जाता अशें जर विचार केलो एक वेळ अशी येवंक शकता की तुमच्या हातान कांयच ना फक्त मागीर जिवंत कशें हालान जीवन काडप कांय दिसना लोकांच्या हातान पडप लोक मागीर सारकीं भुरगीं सुद्दां मागीर वाजता आनी पयशे थोडे लागता ही आजारपण भुरगेपण श्रीमंतांक बरें जाय तितली बरी बरी ट्रिटमेंट घेवं येता पूण गरीब लोकांक तांकां वखदां आतां वखदां कितलीं म्हारग दोतोर घरा येना हॉस्पिटलान वचा हॉस्पिटलान दिसाक कितलीं भाडी आनी नातेवाईक बाबडे कितें म्हणटा तोंडान सांगूंक शकना की आपले कडेन पयशे ना तोंडान सांगूंक शकना नाका तिका बाबा ट्रिटमेंट दिवं नाका आनी अशें करून अतिशय हालान खुबशे लोक पडल्या तांचे आमचे कडेन कांय 2-4 केजीस आसा डायबेटीक तिचो पांय कापला घरा गेली कित्याक आपले कडेन सांगना गोंयची लोक तातूंत आनी एक आपूण गरीब म्हणून सांगिना ती घरा वता म्हणटा कितलें तिका सांगलें आगे तूं राव ना घरा गेली परत दुसरोय पांय जालो सो अशें प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान म्हाका आशा आसा की हो एक हांवें विशयाचेर खूब हें केलां स्टडी करून पुस्तकां बरयल्या लोकांनी ती वाचची आनी आपली एटिट्यूड मातशी बदलची की आमी इच्छा मरण वील करचें जशें मृत्यूपत्र करता आपल्या प्रॉपर्टीचें तशेंच आपणें जर आपणाक दुयेंस जाली असली दुयेंसां पॅरालिसीस अल्झायमर अशी तर आपणाक मृत्यू दिवचो अशी वील करचेली तयारी करची आशाताई आज आमी पळयतात की स्वच्छतेच्या बाबतींत कोणूच सजग ना म्हळ्यार स्वच्छ भारत अभियाना सारको एक व्हडलो उपक्रम एक क्रांती कशी सरकारान घडोवन हाडपाचो खूब प्रयत्न केलो पूण रिस्पॉन्स किंवा ताका लोकांची एक साथ मेळूंक ना आनी आज तशें आमकां स्वच्छ भारत असो घडटना दिसना तर त्या बाबतींत तुमचें मत कितें कारण तुमी स्वच्छ भारत किंवा नितळसाणीचेर पंचायतींनी काम कशें करचें हाचेर तुमी पुस्तक बरयतात तुमचें चालू आसा बरोवप तर ताज्या संदर्भांत तुमचे कडल्यान थोडक्यात जाणून घेवपाक आवडटलें एकदां म्हाकाच नवल दिसता म्हणजे म्हाका कितें कितें करीन दिसता म्हजें वय जालें 80 तरी करीन दिसता फॉर्च्युनेटली वीथ गॉड्स ग्रेस तर आतां गेले 2 वर्सां आमी स्वच्छ भारत अभियानाचो एक भाग म्हणून संजीवन तर्फे आमी एक प्रोग्राम करता म्हणजे पयलींच आयडिया ही पयली 2 वर्सां पयलीं आमी सगळ्या पंचायतींक आनी आपले म्युनिसिपालिटींक आमी क्वेश्चनर धाडलो कांय इंडिविज्युअल लोकांक क्वेश्चनर धाडलो की तुमी करता न्ही आमी वाचता तुमी करता तर कितें करता सरकार तुमकां भरपूर मदत करता पंचायतीक प्लास्टिका खातीर ग्रँट दिता गार्बेजा खातीर ग्रँट दिता आनी तांणी लोक नेमून गांव स्वच्छ करून घेवंक शकता आनी तशेंच प्रायवेटली अवेरनेस करप कंपोस्ट शिकोवप हें अशें जें करता तांकां बक्षिसां दिवया म्हूण आमी ठरयलें आनी पळयल्यार पंचायतीन आनी पंचायती 198 आसा
म्युनिसिपालिटी 13-14 आसा, कोणेच आमकां रिप्लाय दिले ना. आमी हें धाडिल्लें ईमेलाचेर, म्हणटा तांचो रिप्लाय येवंक ना. मागीर आमी 2-3 बऱ्या लोकांक, तातूंतले जे काम करता अशा 2 लोकांक आनी एक कॉलेज, तांकां आमी अवॉर्ड दिली, प्रत्येकाक 25,000 रुपया, आनी तांकां सर्टिफिकेट दिलें. आनी आमच्या स्वता आमच्या संजीवनान सुद्दां आमी गोबर गॅस केला, कंपोस्ट केला आनी प्रत्येक शिकन दिता. पूण ह्या वर्सा कितें ठरयलें की ही बक्षिसां दिली म्हणून ती उमेद येवन चड काम करतली अशें ना. करणारे करता, करिनासतना इन्स्पिरेशन म्हणून तांणी नवीन केलें अशें कांय दिसलें ना. सो आमी कितें केलां ह्या वर्सा, एक हांवेंच पुस्तक म्हळें बरोवया की पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी कितें करता, तांकां डेवलपमेंट कसो करचो हाजे विशीं भरपूर ग्रँट मेळटा. पूण आमी जर वाद पळयलें, पणजे कितें चलता, मडगांवां कितें चलता, म्हापसा कितें चलता, ह्या फोंड्या कितें चलता, कितले पयशे घाल्या पूण कचऱ्याचे ढीग आसाच. तर हाका जबाबदार कोण की पळोवंक गेल्यार शेवटी जबाबदार ह्यो संस्था आनी लोकांक जो पर्यंत शब्द पावना की तुमी स्वच्छता अशी अशी करा, कॅम्प अटेंड करूंक जाय आनी तांकां कंटिन्युअस ट्रेनींग दिवंक जाय, दर म्हयन्याक एक 4दां, आनी तांचे घरां पळोवंक वचूं जाय. अशें कितें कितें जर कार्यक्रम करीत तरूच म्हाका दिसता हो प्रोग्राम मातसो तरी सक्सेसफूल जातलो. आनी पंचायत आनी आमचे म्युनिसिपालिटी तांणी तांकां भरपूर मदत करची, लोकांक मातसो चड पगार दिवन स्वच्छता करपाक गांवांक घरान साकून जावची अशी म्हणून त्या पुस्तकान हांवें खुबशें बरयलां की हो मेजर हें संसदो केदें व्हडलें संसदाचो प्रॉब्लेम जाणा तुमी. मागीर ताच्या खातीर कोट्यांनी पयशे मेळटा. मागीर गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट येदें व्हडलें साळगांव प्रोजेक्ट जाला, सगळें करता पूण सारकें जायना. तर पळया, हें पुस्तक हांवें मुद्दम बरयलां की हें सरपंच जे म्युनिसिपल कावन्सिलर जातले, MLA जातले, तांणी सगळ्यांनी हें पुस्तक मॅन्युअल कशें तांकां जातलें, तें तांची ड्युटी कितें, तांची कर्तव्यां कितें हें तांकां जर कळ्ळें कदाचित तें काम आपलें आनी सुदारतलें. अशें तरी तुमी पोर्तुगीज काळांतलें गोंय, नंतर स्वतंत्र जाल्लें गोंय, ताजे नंतरचो काळ ते आतां मेरेनचो काळ, हो सगळो काळ तुमी पळयला. आनी तेन्ना म्हणजे पोर्तुगीज टायमार आसत किंवा स्वतंत्र जाले नंतर आसत, तेन्ना जी समाज सेवेची एक व्याख्या आशिल्ली, जी समाज सेवा आशिल्ली, आनी आतां चलता ती समाज सेवा. तर हातूंत कितें म्हळ्यार व्याख्या बदलत गेल्या किंवा समीकरणां बदलत गेल्या, काळानुसार ती बदलत चल्ल्या अशें तुमकां दिसता? गोंय स्वतंत्र जावपाक 60 वर्सां जालीं जावन. तर अशा वेळार तुजो प्रस्न खरोच योग्य आसा की सामाजीक कार्य कशें जालां. जेन्ना हांव हांगा बरोबर स्वातंत्र्य जावच्या पयलीं पावलें एक्स्ट्रस्टान, आनी त्या मुळे थंय समाजकार्य चड चलत नाशिल्लें, कित्याक पुर्तुगीज लोकांचें एक भंय आशिल्ल्यान जाता तितलें तांकां चेपप हें तांचें धोरण आशिल्ल्यान सोशल वर्काक उत्साह हें नाशिल्लो, एनकरेजमेंट नाशिल्लो. पूण तेन्ना अशें दिसता ज्या आमची पयलींची ताचे पयलींची आतां पळय शाळा, तेन्ना चड गरज आशिल्ली शाळा नाशिल्ल्यो, आनी त्या मुळे आमचे समाजसेवक जे जावन गेले, ज्यांनी कस्तुरबा मातोश्री सुरू केली, ती मुष्टिफंड संस्था मूठ तांदूळ घेवन त्या हाजेर पयशे घेवन ते शाळा चलयताली, फी घेना आशिल्ले. सर शिक्षक बाबडे भायल्यान येता, कित्याक हांगा शिकोवपाक तांकां मराठी नाशिल्लें, ते येताले, ते आपलें योगदान दिताले, कोण तरी तांकां रावंक दितालो, आपल्या घराक कोण तरी जेवण दितालो. अश्यो संस्थांनी खूब बरे समाजसेवक, तांची नांवां सांगल्या हें वेळ कमी आसा म्हणून, मुष्टिफंड संस्था जाली, महिला नूतन, गोमंत विद्यानिकेतन, बऱ्यो स्कूल ज्यांनी आपले फक्त इच्छा आनी स्वताचे पयशे दिवन हें सुरू केलें, डोनेशन
सरकार तर तेन्ना पयशे दित नाशिल्ले, ती आशाच नाशिल्ली. हांव जेन्ना 61 आयलें तेन्नाय बी तीच परिस्थिती. पूण आमकां म्हणजे पळय आमी सभासद जें काम बरोबर करूंक आयले अत्यंत उत्साहान करी. आतांय बी तसले समाजसेवक आसा, ना न्हय. आतां तुमी आमचे कडेन संस्था पळयल्यो, लोकविश्वास प्रतिश्ठान, स्नेह मंदिर, मातृछाया, आमची संस्था, अश्यो कितल्यो संस्था हालीं सुरू जाल्या. हाजे शिवाय मिशनरींनी कितल्योश्यो संस्था सुरू केल्या, ज्यो मिशनरी फॉर एग्जाम्पल ते पयशे घेनात, तांकां पयशे भायल्यान कितें जावं, पूण मुख्य समाजसेवक अजुनूय आसा बरे जे करता. पूण मेजॉरिटी कितें जालें की ते सोशल वर्क हे राजकीय पटाचेर वयर वचपाक एक मार्ग. की ते सोशल वर्क म्हणून आयुश्यभर तेच करतले, आमकां पॉलिटिक्स नाका. आमी ज्यो स्किमी आसा ताचो उपयोग करतले, लोकां पर्यंत पावयतली, स्टडी करतले कितें कितें गव्हर्मेंटची योजना आसा, आनी आपली वळखी आसा जाल्यार त्यो तें काम कशें करून घेतले हाजेर प्रयत्न करूं जाय. अशें सोशल वर्क आतां ना. आमचें आतां सॉरी म्हण सांगूं नये, लोकांचेर वायट कांय उलोवं नये. प्रत्येक हातून बरे सोशल वर्कर आसता आनी थोडे फक्त फोटो येवंक जाय. कांय क्लब फक्त फोटो येवंक जाय, अमकें केलें तमकें केलें, रिपोर्ट धाडूं जाय. हें म्हत्वाचें न्ही. खरें तुमचें काम आनी तें एका एका वर्सान वेगवेगळें करून नजो. एक हेतू घेवन बसचो, आतां आमी कोणा खातीर काम करतलीं, अपंग, ओके, अपंगा खातीरूच करा. कोणें भुरग्यां खातीर करता, ऑर्फन नाल्यार हँडिकॅप्ड, तांच्याच खातीर करा. आतां कितें ताका एक हें ना, एक लायन करून चलयना. हेल्था खातीर म्हणा, आतां कितलें काम केलें, खूब लोकांनी केलें कोरोना खातीर. पूण कांय लोकांनी फक्त नांवांनीच फोटोच घाले, अशें आसा. तेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें, मानसिकता मनशाची जो पर्यंत बदलना आनी जांच्या मना पासून तो एक समाजा खातीर कितें काम करची आवड ना, तो पर्यंत कितलींय वर्सां जालीं ते दोनीय आसतले, बरे लोक आसतले आनी काम न करपी अशें मेळटले. पयशे स्वता जोडपा खातीरूय काम करतले, नांव समाजकार्य म्हणून. तर ताचे बद्दल आनी म्हाका दिसता इतलें थोडक्यात मोगम शब्दान सांगलें. आशाताई, आज खरेंच म्हजें भाग्य की तुमची मुलाखत घेवपाक म्हाका चान्स मेळ्ळो, किंवा म्हाका दूरदर्शनान, गोवा दूरदर्शनान ती संद म्हाका दिली. त्या खातीर खरेंच हांव दूरदर्शनाचे धन्यवाद मानतां. आनी तुमी तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिलो त्या खातीर तुमकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटां. आनी तुमचें जें कार्य आसा तें अशेंच चलत रावचें. देवान तुमकां उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें अशें देवा लागीं मागतां. आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटां. देव बरें करूं.